रामाय रामभद्राय रामचंद्राय वेदसे रघुनाथाय नाथाय सीतायापते नमः। तुम्ही GPL हांगा ग्राउंड आयली कूडले हांगा भव्य राम मंदिराचे एक कलाकृती निर्माण केलेलं आसा। यद्भावं तद्भवती म्हणून म्हणताच हांगा आयली कूडले प्रभू श्री रामचंद्रालय तुमकां उडगा सेवका एक देवालय नामस्मरण तुम्ही कोरयता म्हणून सांगून विशेष रूपार आमकां एक व्हड एक आजी भाग्य मेळो आसा। कसं नाही म्हणून सांगल्यार आमगेले GPLाक खाली कोड्याला जत्ता आसल्यार गांवचे परगांवचे विदेशांतुलांनी सहस्रारू संख्येरी आमगेले समाज बांधव येताची म्हणाला विचार करून आमगेले परमपूज्य काशी मठाधीश श्रीमद संयमेंतीर स्वाम्यान अयोध्यातुलान हाडल तसले एक तीर्थ तुमकां हांगा आजी प्रसादा रुपारी मेळू आसा। हें एक अनुग्रह केलेलो आमगेले स्वाम्यान हें भाग्य तुमकां मेळटा आसा। तुम्ही कसं करता म्हळ्यार आज शनिवारा दोन्ही दिवस जाता GPLाचे 7 घंटेतुलान 7:30 घंटे ताई कमेंट्री बॉक्सा मक्षीची अशी दसरा हे एक रामाल भव्य कलाकृती लागी तुमकां एक तीर्थ स्वीकार करचे एक भाग्य मेळो आसा। खंडीत जावन हे भाग्य अवकाशातुलान वंचित जावचें नज हांगा मेळ्ळी आमी आज रात्री 7 घंटेतुलान 7:30 घंटे। नमस्कार।